लिगलायज जावपाचें आसा म्हणल्यार जास्त तशी मायग्रंटाची घरां आसा सगळे कोमदादी खडप केल्ले आसा त्यो जो हडप केले करपाची आयज जे मनशांनी कोमुनदादीच्या जागेन भितर घर बांदलेले आसात आनी ताका अशें एक आल पळय काडलेली ताच्या नंतर एक बंद करपाचो एक स्टॉप प्रोसिजर घाल्लो आसा। आतां आमी जर वेचून काडली की कोमुनदादीची घरां गोंयकार कोण आनी गोंयकार कोण न्ही हाची व्याख्या आयज डिफायन जायना। जी घरां 2014च्या पयलीं आसात तांकां एक निर्णायक स्वरूप दिवप हे काम आसा। म्हाका दिसता की कोमुनदादीचे आयज एखादे वेळ खंय आवाज जाता जर जाय जाल्यार आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, आतां पर्यंत खंयच्याच कोमुनदादीन अशें करपाचो ड्रायवय घेतलो ना ज्यांच्या वेळार तांचे कडेन सत्ता आशिल्ली। ज्या वेळार कोणी स्थापन करता खंयच्याय कोमुनदादी भितर एनक्रोच करता जाल्यार ती काडपाची कॅपॅसिटी कोणाक आशिल्ली आणि ताजे बरोबर एक 5% जर बिगर गोमंतकीय जे आतां 15 वर्सां जाल्ले आसात अशे 5% लोकां खातीर 95% लोकांचेर अन्याय जावपाक जायना। म्हणून ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका तरी पूर्ण खात्री आसा की अशे जे आमचे गोंयकार आसात ते बहुसंख्य 95% लोक आसात। गोंयकारांक जर जमनी दितात कोणाक प्रॉब्लम ना, ज्यो 90-80% मायग्रंट आसताले जे कोमुनदादीचे लँड हडप केल्या तेंचे म्हाका दिसना 80% कोमुनदादीच्या लँडाचेर वसाक जुवारीनगर वसाक ना तुम्ही एक कडेन भागान एखादे वेळ पण सांग्या भितर 2% लोक पसून हे भायले नात। म्हणजे सांग्याचा जर विषय घेतलो जर जाय जाल्यार 98% गोमंतकीयांक ही घरां मेळिल्ली आसात कोमुनदादीचेर आसात ती गोमंतकीय आसात, मूळ गोंयकार आसात, भूमिपुत्र आसात, जांचे कडेन स्वताची जमीन नाशिल्ले अशे लोक आसात। आतां आनी खंय एक कॉलनी जाली आसतली आनी त्या जाग्यार तुमी दाखयतले की ही जी जागा आसा ती हडप 80% केल्ली आसा, पूण एकूण जेन्ना तुमी सगळीं घरां घेता आय एम व्हेरी शुअर 90% ऑफ द पीपल हू आर बेनिफिशरीज ऑफ दीस डिसिजन will be 90% गोमंतकीय आसतले। जर 90% मायग्रंट असल्यार तुमी हे बिल फाटीं घेवपाक घेतले? 90% मायग्रंट आसल्यार फाटीं घेतले सरकार। तुम्ही दाखयात 90% मायग्रंट खंयचे आसा ते गोमंतकीय म्हणते आमी प्रूव करून बिगर गोमंतकीय 90% आसल्यार कित्याक करपाक जाय? आमी सरकार कित्याक चलोवपाक जाय की अशा लोकां खातीर आमी काम करता? आनी तेच पॉलिटिकल आशिर्वादान पॉलिटिकल आशिर्वाद जावचे ना। तूं एखादे वेळ खंयची कॉलनी दाखयतलो आनी ही 90% म्हणटलो न्ही। एकूण जे बेनिफिशरी गोंयान भितर आसात तातूंत भितर जर 90 न्ही 50% पसून आसले जर जायत जाल्यार आमी सांगतात की हें बिल चलचें ना। आमी सांगतात की 90% गोंयकारां खातीर जातले। ज्या वेळार हे निर्णय अंमलबजावणी जातली त्या वेळार कळटले की 90% गोमंतकीयाचे आशिर्वाद हे आमच्या सरकाराक आसतले।